सुवार्तेंत आज लुकाचो जेजू शीदा लुकाच्या वाचप्यांक आणि आपल्या शिसांक उद्देशून उलयता म्हणलें कळीत जाता। हांगासर चाकर आणि धनी हे दोन विचार प्रमुख जातात। एका धनिया आणि चाकराची केमिस्ट्री हांगासर विवरिल्या। लग्नाच्या जेवणाक गेल्लो धनी पाटी येवप आणि धनियाक आपल्या चाकरान राखून रावप हांगासर प्रमुख जातात। धनी केदाळा येता तें कचित ना कचितपणूच धनियाचें लक्षण शें दिसता। तो मोद्यानेरी येत वा फांत्यारी येत अशें आसता। धनियाच्या येण्याचेर आदारून चाकरान राखून रावचें मोठवें वा लांब जायत। देखून कमर बांदप, दिवे पेटोवन धरप, राखून रावप आणि धनी येता आसतना तक्षण दार उगडप चाकराच्या जिविताचें केंद्र जाता आणि चाकरपणाचें वर्तें लक्षण जाता। दोन पावटी आज सुवार्तेन सांगलेलीं उतरां जागे रावून तयार आसात ते चाकर बागीस सई एक आपुरबायेचे बागी आटापतात। लुकाच्या सुवार्तेंत आणि धर्मदूतांच्या कृत्यां पुस्तकांत जेजूच्या पुण्यार येण्या विशांतली गजाल महत्वाची जाता। धर्मदूतांच्या कृत्यां पुस्तकांत जेजूक सर्गार उबारच्या आदी सोम्या ह्याच काळार वे तूं इस्रायलाचें राज पुनर्स्थापीत करतालोय म्हणल्या शिसांच्या सवालाक पुनर्जीवन जेजू बापान आपल्या स्वंत अधिकारान निश्चित केल्ली वेळगडी समजून घेवचें काम तुमचें न्हय म्हूण जाप दिता। आईचे सुवार्तेंत अंत्यकाळा शास्त्र जब्बर तरान जळकता म्हणयत जेजूच्या पुनर येण्या वेळी भावार्थ्यांनी राखून रावंक जाय ती रीत सुवार्तेन स्पष्ट केल्या। अंत्यकाळा उदेशी सुवार्तेंत विवरिल्ली धनी चाकराची केमिस्ट्री आज आमची जावंक जाय ती गजाल स्पष्ट जाल्या।